कथेचें नांव वाटसुऱ्यांक बिराड दिवचें. मुमताजान सदांच्या जेवणा भायर आयज खीर केल्ली. ह्या ल्हानशा घरांत ती रावूंक लागल्यार आयज 10 वर्सां भरताली. हो दीस ताका मोलाचो. ह्या दिसाच्यान तांकां आसरो मेळ्ळलो. ताका कामाक वचूंक काळव जातालो. बेगीन बेगीन ताणें दाराक कुलूप मारलें आनी आपलें बॅग खांदाक लावन ताकतिकेन तें भायर सरून गेलें. चलतां चलतां 10 वर्सां फाटल्यो यादी ताच्या मना आंगणांत खेळूंक लागल्यो. त्या वर्सा तांच्या गांवांत खूब पावस पडलो आनी बुट्टी येवन गांवचें निसणटोन जालें. कितलींच घरां आनी झाडां पेडां मोडून पडलीं. शेतां व्हांवून गेलीं. हे बुट्टेंत थोडो लोकूय मरून गेलो. मुमताजाची आवय हे बुट्टेंत काबार जाली. तांचे वेली बापायची सावळी तर पयलींच पयस जाल्ली. शेतांत वावर करून ती आपलो संवसार चलयताली. मुमताज 10 वर्सांचें आसलें आनी ताची भयण शेहनाज 8 वर्सांचें. बुट्टी निवळ जावन आसोर जाता म्हणसर 6 दीस गेले. ह्या 6 दिसांनी सरकारान तांकां एके शाळेंत दवरून आसरो आनी थोडो दुडवांचोय आदार दिलो. रिलीफ कॅम्पांत जोण एकलो आपआपलें पळोवन घेतालो. ह्या दोनूय आवय नासलेल्या पोरांचें कोणाकूच पडून वचूंक नासलें. मुमताजान पळयलें की थोडे दादले शारांत वचूंक लागल्यात. ह्या गांवचेर शिराप पडला. हांगा कांयच उरोंक ना अशें त्या कॅम्पांत गुणगुणताले तें ताका आयकूंक आयलें. आपुणूय आपले भयणीक घेवन वेतोलें म्हूण ताणें निर्णय घेतलो. ताणें आपले भयणीक म्हळें, हांगा रावल्यार कितें जातोलें कोणाक खबर ना. कोणाक ह्या गांवचेर भरवंसो ना. ह्या जाग्यारूय आमी एकटींच आनी शारांत गेल्यारूय एकटींच. आनी अशें चिंतून तांणी शारांत वचपाची वाट दवरली. थोडे पयशे आनी आंगार आसलोले कपडे सोडल्यार तांचे लागीं आनी कांयच नासलें. सरकारी दान म्हूण मेळ्ळोले पयशे गांठीक मारून आनी दुसऱ्या हातान शेनाजाचो हात धरून तें बसींत चडलें. सांज मेरेन ती शारांत पावली आनी हेरां बरोबर बसींतल्यान देंवता म्हणसर काळोख जालो. बस स्टॉपार खूब गर्दी आसली. ते गर्देंतल्यान धक्के खायत वाट सोदीत ती भायर पावली. तांचे मुखार व्हडल्यो इमारती आनी लायटींचो जोगजोग पळोवन ती अजाप जावन पळयत कितलो वेळ थंयच उरली. मोटरांचो पों पों आवाज आनी लोकांच्या बोवाळान मुमताज भानार आयलें. ताचें काळीज गळ्यांत आयलें. खंयच्यान वेचें तें ताकाच समजना जालें. मुखार एक व्हड दुकान आसलें. ताचो धोनी तें बंद करतालो. तो थंयसरलो वचसर ती रावली आनी मागीर एका खांब्या कुशीक बसली. लागींच एक ऑमलेट विकपाचो गाडो आसलो. पाव आनी ऑमलेट खावन तांणी ती रात थंय न्हिदून काडली. दुसऱ्या सकाळीं उठून थारो सोदूंक भायर सरली. तांकां कामूय जाय आसलें. हातांत थोडेच पयशे उरलोले. भोंवतां भोंवतां ती एका व्हडल्या भाजयेच्या मार्केटांत पावली. भाजी विकतोल्या लागीं तांणी काम मागलें. पूण सगळेच गिरायकां मदें गुल्ल जाल्ले. एका स्टॉलार तांणी फक्त धोनीच दिसलो आनी ती थंय गेली. कसलेंय काम आमी करूंक तयार आसात. तांणी ताचे लागीं प्रार्थून मागलें. त्या दिसा त्या दोनयाची भाजी निवळ करपी वावराडी येवंक नासली आनी म्हणून ताणें तें काम तांचेर सोंपयलें. मुमताज कॅबेज निवळ करूंक लागलें. कांद्याची सुटलेलीं सोलां कुशीन काडून शेहनाज बरो कांदो पांटल्यांत घालूंक लागलें. मोन लावन तांणी तें काम बरे तरेन केलें. दनपार जातोच दोनयान तांच्या हातार केल्ल्या वावराचे पयशे दिले आनी ती भायर सरली. आतां फुडें कितें तांणी एकामेकाक विचारलें. ती सांज तांणी तशीच भोंवून काडली आनी रात जातोच त्याच भाजी स्टॉला भायर सोगले घरा वेतोच वचून न्हिदलीं. दुसऱ्या दिसा सकाळ फुडें तो भाजीवालो बेगीनूच स्टॉलार आयलो. पळयत जाल्यार हीं दोगांय थंय न्हिदलेलीं ताका सांपडलीं. इनोसेंट त्या भुरग्यांची ताका काकूत दिसली. ताणें मोगान तांचेर हात फिरयले आनी तांकां उठयलीं.
तांची चवकशी करतोच तांणी ताका आपली काणी सांगली आनी ताचें काळीज दोयेन भरलें. सायब, आमकां रावूंक इल्लो जागो दी. आमी सोद्दां हें तुजें काम करतलीं. मुमताजाचे ही विनवणेन भाजीवाल्याच्या काळजाक हात घातलो. केदी ल्हान ती अनाथ पोरां आनी केद्या व्हडल्या आव्हानाक तांणी तोंड दिवंक जाय. ताणें तांकां कामाक दवरपाचो निचेव केलो. पूण रावंक आसरो हो एक मोठो प्रस्न आसलो. ताचें घर खूब ल्हान आसलें. 4 भुरगीं आनी ताची घरकान्न खूब कश्टांनी थंय रावतालीं आनी जाग्याच्या अडचणीक सांपडलोलीं. आनीक 2 जाणांक कशीच सुवात नासली. तांच्या शेजाराक एक जाणटी ओस्तोरी रावताली. तिका कोणूच नासलो. ती ह्या भुरग्यांक घोडये दवरीत गाय, विचारून तरी पळोवया अशें मनांत येवजून ताणें तांकां भाजी निवळ करूंक लायली. मुमताज बरेंच हुशार आसलें. ताणें गिरायक करूंकूय ताका आदार दिलो. दनपार जातूच भाजीवाल्यान तांच्या हातार पयशे दिवन तांकां लागींच आसलोल्या एका हॉटेलार जेवपाक धाडली. आपूण दनपारचो घरा गेल्या उपरांत पयलीं वचोन तो आपले शेजान्नीक मेळ्ळो. तिका त्या भुरग्यांची खबर सांगली. तांकां आसरो दिल्यार व्हड उपकार जातलो. हे 2 दीस हांवें तांकां पळयल्यांत. खूब हुशार तीं. तुका जाय जाल्यार तांची हांव जबाबदारी घेतां. ताणें तिका भास दिली. म्हातारे ओस्तुरेनूय चिंतलें, चेडवां तीं. कोणाच्याय घांसाक सांपडलीं जाल्यार तांचो विद्वास जातलो. आपणाकूय हे जाणटे पिरायेर थोडो तरी आदार मेळटलो अशें तिणें सुमार केलो आनी तांकां आसरो दिवंक राजी जाली. अशे तरेन मुमताज आनी शहनाज ते जाणटे ओस्तोरेच्या आसऱ्या खाल पावलीं आनी तिची सेवा करून दीस सारले. मुमताज वाडत गेलें. आपले भयणीक ताणें शाळेंत धाडून शिकयलें. आपूण मात स्टॉल आनी जाणटेलेच्या घरा भितर घुंवत रावलें. भाजीवाल्याच्या आदारान गेल्लीं 2 वर्सां ताका बॉक्सां करपाचे एके फॅक्टरींत नोकरी मेळोवन दिल्ली. ते जाणटे म्हातारेचो तांणी बरो सांबाळ केलो. दुयेंसाक सांपडून फाटल्या म्हयन्यांत ती अंतरली आनी आपलें तें ल्हानशें घर मोरचे पयलीं तांच्या नांवार करून दवरलें. आयज मुमताज 20 वर्सांचें जाल्लें. शहनाज कॉलेजीच्या पयल्या वर्सांत पावलें. ते दोयाळ म्हातारेच्या आशिर्वादान आनी भाजीवाल्याच्या आदारान आयज तांकां स्वतंत्र स्वास घेवपाक मेळ्ळलो आनी ते म्हातारेन ही दोयाळी कोरणी आदारून सर्गीचें राज जोडलें.